घेऊन कुर्सचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार उतार आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 121 वर्स 2 सर्वेस परतून येता म्हजो आधार. हर एका दिसा आमकां त्या देवातून मात्र आधार येता कित्याक ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार. ताणें सर्ग आनी संवसार ताणें रचला त्या खातीर आपल्या भुरग्यांचेर हर एका दिसा दयाळ दिश्टकान आपल्या भुरग्यांक तो राखता सांबाळटा. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आमच्या हात उक्तेकान त्या देवाक अर्घा दिया वेळार मंगळा बापा तुका आमी अर्घा दिता वाकणटा दिनवासता. सगळी रात तूं आमच्या संगात आसलाय आमकां राखून आसलाय आनी आमकां सांबाळून आसलाय. तुज्या मोगान तुवें आमकां एक केलाय. हो परतून नवो उसवाड पळोवंक तुवें आमकां फावो केलाय. त्या तुज्या व्हड उपकारा खातीर आमकां राखून सांबाळल्या खातीर बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर काळजांत तुका आमी अर्घा दिता वाकणटा आनी दिनवासता. म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडी हे सकाळच्या आमी नियाळचे उतार जावन आसा. द्वितीय नियमांत 22 वळी 4 पळया डिट्रोनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 4 एक घडी पळया आमी. ऐक इस्रायला सर्वेस्पोर एकलोस आमचो देव. सर्वेस्पोर एकलोस आमचो देव. सर्वेस्पोर एकलोस आमचो देव. ताणें हो शुक्राचो दीस आमकां फावो केला. ताणें नवो दीस फावो केला. तुका कळीत ना सांज पर्यंत तूं कितें करताय म्हणून. ह्या म्हाका कळीत ना सांज पर्यंत हांव कितें करता म्हणून. कोण कोण मेळटा म्हाका कळीत ना. कोणाला कितें उलयता म्हाका कळीत ना. जाल्यार देव तुका राखून व्हरता. ह्या अनवर येतात ही विघ्नां येतात गी आमकां कळीत ना. हांगा म्हणटा की आयक इस्रायला सर्वेस्पोर एकलोस आमचो देव. सर्वेस्पोर एकलोस आमचो देव. एकलोस आमचो देव. एकलोस आमचो देव. एकलोस आमचो देव. ताणें आमकां रचला. ताणें आपल्या मोगान आपल्या पुतो जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो. हांवें आनी तुवें
पाचवी सोणगीच्या मुखार वाचया. सगळ्या तुझ्या काळजान आ. सगळ्या तुझ्या आत्म्यान आ. सगळे तुझे सक्तीन आ. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर. परतून वाचया आमी. सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या काळजान. मॅथ्यू 6:21 आमकां म्हणटा की मॅथ्यू 6:21 भोव आपुरम्यान म्हणटा की पळया वाचया. कित्याक जंय तुझे दिर्वे आसा जय तुझे दिर्वे आसा. थंय तुझे काळीजी आसतले. जय तुझे दिर्वे आसा. थंय तुझे काळीजी जय आसतले. तुझे दिर्वे आसा. थंय तुझे काळीजे थंय आसतले. तुझे काळीज आसतले. तुझे दिर्वे जावं फुडें संवसाराची ग्रेस काय थंय तुझे काळीज. तुझे दिर्वे कोर्टाचे केसीस एक पडे विन जायचे सोडिना हांव ताका सोडिना थंय तुझे काळीज. मागीर तूं एकदम खदीन बुडटाय निराश जाताय ती केस विन जायना जाल्यार तुजें काळीज थंय दवरलें तूं भावून वेताय. त्या खातीर कितली भावभणी आशा अती चड आशा दवरून आज खंदीक आमी सांपडल्या. आज जावं फ्रो हाय ब्लड प्रेशर काळजाची पिडा विंगड विंगड हांगा म्हणटा पळय जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजें काळीज थंय तुजें काळीज. आज म्हजो आनी तुजो जिजू म्हजे दिर्वे जाल्ले वयसला म्हजे काळीज थंयच आसतले हालचेच ना थंयच आसतले. परतून वाचया आमी हांगा. सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळा तुझ्या काळजान सगळा तुझ्या आत्म्यान आणि सगळे तुझे सक्तेन आणि सगळा तुझ्या सक्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर. मोग कर. सगळं तुझ्या सक्तेन तुझ्या बोळान जेन्ना मागणें करता तोंड उक्ते कर मागणें कर. थोड्या रितीन पळयता सोम्या सोम्या जेजू न्ही सगळं तुजी कुडीचे सकत उक्ते कर मागोवंक सुरू कर. सगळ्या तुझ्या काळजान ह्या काळजान कितें दवरता आज ह्या शुक्राच्या दिसा आज आमची काळीज देवाक दिव्या. त्या खातीर मॅथ्यू 6:33 म्हणटा की सोद पयले तूं देवाचें रास सगळें तुका मेळटलें. आज देवाचें रासा कुशालकाय समाधान बरेंपण मोगाळपण उदरगतीचें पण सगळं देवा ताई देवन येता शिवाय मनशातावन येना. म्हज्या म्हाका चनो एका तरणाट्या एका चलयेन एका तिजे टेस्टमनी दिल्ली की 24 इयर्स ते म्हणा लागले की हांवें म्हजे इतले तालेंत म्हजे मायंड की म्हजें सगळें आसलें म्हजेर जाणवाय आसा बरें शिकप आसा क्वॉलिफिकेशन सगळें आसा म्हजे लागीं हांवें जायते करून ट्राय केलें खंय हांव सक्सेस जावना. आज म्हाका कळटा कित्याक म्हणून ब्रदर आज म्हाका सोम्यान ताच्या महिमे खातीर वेंचून काडला आनी भयण आपले सगळें जिवीत सांडून ते एका माद्र जावंक गेले सगळें सोडलें. ते म्हणटा की इतली तालेंत म्हजे लागीं आसात इतलें सगळें आसा म्हजे लागीं जाल्यार म्हाका कळ्ळें आखरी रिजल्ट म्हज्यान कांयच करूंक जावना. म्हाका कळटा की देव म्हज्या खातीर कितें वेगळे प्लॅन करून आसा. ते आमी मस्त चिंता जायते चिंता म्हज्या मोगाचे न्हू आखरी जावं आसा देवाची मांडावळ आमी सोदून घेवंक जाय. त्या खातीर पयले सुद्दां देवाचें रास हे सगळे आमकां मेळटले. परतून हांगा म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुजो देवाचो तूं मोग कर. तुज्या देवाचो तूं मोग कर. हांगा परतून या आमी प्रत्येक तरां म्हणटाय पळया मार्क चॅप्टर 12 वर्स 28 to 34 म्हणशे आमी प्रत्येक तरां उतार ते आसता तर म्हणटा की सगळ्या तुज्या काळजान इकडे वाचचे आमी सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या मनान सगळ्या तुज्या मनान आणि सगळे तुझे सक्तेन सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तुवें मोग करचो. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करूंक जाय. मुखार आणि दुसरो हो तुझो करताय तसो तुजो करते तशेंच तुझ्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. तुज्या पेलांचे तुवें मोग करूंक जाय. कसो तुजो तूं मोग करताय तशेंच तुज्या पेलांचो तुवें मोग करूंक जाय. आज सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या सक्तेन सगळ्या तुज्या जिवितान तुज्या देवाचो तूं मोग करताय आनी जर देवाचो मोग कर आज म्हज्या भावाचेर अनिश्टूकाय चलयता जाल्यार हांव ताची दुकां गळे शिता जाल्यार ताचेर उलयना इवन ताचेर आज ताका निश्टूकाय पळयता जाल्यार आज हांवें पळोवंक जाय. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू परतून इकडे आमी तेच उतर वाचचे आमी सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या मनान सगळ्या तुज्या मोनान सगळ्या तुज्या मोनान
सगळ्या तुझ्या मनानं आणि सगळे तुझे सक्तेन आणि सगळ्या तुझ्या सक्तेनं सर्वेस्पर तुझ्या देवाचो तुवें मोग सर्वेस्पर करचो. तुझ्या देवाचो तुवें मोग कर. 4 सांगते परतून वाचशी आमी. सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या म्हज्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या मनान सगळ्या तुझ्या मनान आणि सगळे तुझे सक्तेन आणि सगळ्या तुझ्या सक्तेन सर्वेस्पर तुझ्या देवाचो तुवें मोग सर्वेस्पर तुझ्या करचो. देवाचो तुवें मोग करूंक जाय. आता देवाचो मोग सकाळी दनपरां सांजेर हांव मागणें आयकून वर्सां वर्सां हांवें कोर्टान केस कान निश्ठूर काय दुसऱ्यान पळोवंक दुसऱ्यांक वण सकयल घान आज तो म्हजो कांयच नातलो म्हूण चिंता वयसल्यार आज तें सारकें न्ही. आज ह्या शुक्राच्या दिसा जेजूच्या पवित्र काळजा लागीं आमची काळजां दिवया. सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या चिन्नान सगळ्या म्हज्या आत्म्यान सगळ्या म्हज्या बळान त्या सुम्याचो मोग करता आसतना आज कोण म्हजो पेलो आज दुकान आसा कश्टान आसा आज ताचे विशीं उलयना एकडे चिंतून पळया आनी ताच्या खातीर मागया आनी राजी जावया. ह्या शुक्राच्या सकाळच्या वेळा प्रत्येक थरान आमी प्राचीत काळात आज आमी नियाळोवंक जाय. जेजू कशी तुज्या बागेवन कुर्सा लागीं हांव एक जावन रावो. आज कितला फिरगर्जन त्या त्या कुर्साची वाट्यो आसा एकडे आमचे दोळे धांपया. आज सोम्या तुजो कुरीस कसो हांवें करचो. सोम्या त्या कुर्साचो कसो हांवें मोग करचो. सोम्या आज म्हजे दाय दाखय म्हाका ती कृपा लाभय की हे सगळ्या वायटाक हांवें पाट करन तुजे थंय एक जावन रावूंक आनी पेला थंय एक जावन रावच्या खातीर आज म्हाका ती सकत लाभय. आज म्हाका तें मोळ लाभय. तुज्या दैवीक सत्तेन म्हाका भर म्हणून ह्या गायनाद्वारे मागता आसतना हांगाच ते 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. जेजू मुझे दे राव जेजू मुझे दे तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. हे जेजू मुझे दे राव जेजू मुझे दे तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो. हांव तानेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो. हांव तानेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. हांव कोड्याल टावन म्हज्या जिवितांत जाल्ले एक आचार्य हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेतां. हांव एका बिझनसाक 25 लाख इन्वेस्ट केल्ले. त्या बिझनसाक गव्हर्मेंटान सबसिडी नॉर्मली 2 म्हयन्यांनी येवची आसली. गव्हर्मेंट ऑफिसराच्या नेग्लिजन्सी वरवीं 1 वर्स जाल्यारय येवंक नातलें. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घाल्लें आनी ताणें देवाचें उतर आमकां दिल्लें आनी तें हांव डेली मागून आसलो. नोव्हेंबर म्हयन्यान ते एक अजाप म्हणल्यार बरी सबसिडी आमची पास जाली आनी सकट कार्य बऱ्या तरान जालें.
देवाक हांव अर्घा दितां देवड उपकार ताणें म्हाका केल्ल्या खातीर. आनी तशीच ब्रदर प्रकाशाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजो पोतू जॉन्सन क्रास्ता 6th स्टँडर्डांत शिकता तो. ताका 2 वर्सां जावन सकाळीं सदां एलर्जी कोंकली आसताली आनी शिंको येताल्यो केदाळाय. आनी प्रकाश ब्रदराचे मागणी आमी 1.5 वर्सां जावन आयकोन आसा. ते मागणी आयकताना ताची एलर्जी आतां पुरो गूण जाला. आतां जानेवारी 2023 कंप्लीट ताची एलर्जी गूण जाल्या. देवाक जावं अर्गान योगलाब. हे देवड उपकार केल्ल्या धन्य देवा काळजात हांव अर्गान दितां. 5 बसून आमी जणिकली सांगात उत्सारी आनी म्हणया वेळार Exodus chapter 23 verse 20. तुमकां वाटे राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां पावचे खातीर हांव एका दूताक तुमचे मुखार धाडटलो. Isaiah chapter 65 verse 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो. ती उलो नासतना हांव आयकतलो. Psalm chapter 145 verse 18. आपणा उलो मारतल्या समेस्तां काळजांत उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सुमे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. Psalm chapter 69 verse 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता. बंदीत असलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार. My name is Sunita. Last year I was going through bad acidity problems. I would have burning sensations and extremely bad head pains. I wasn't able to eat properly during this time. I sent a prayer request to Brother Prakash and I started repeating the word of God many times throughout the day. When I would repeat the word of God, my acidity would jump and something was trying to distract me. One day when I was reading my Bible and repeating the word of God, my acid level went really high and my head was hurting. I started crying and talking to God, and suddenly the pages of my Bible opened to Acts of the Apostles, chapter 18 verse 9. Do not be afraid and keep on speaking and do not give up, for I am with you. No one will be able to harm you. When I was reading, I felt the presence of God and He was declaring this passage to me. I stopped crying and felt immediate peace in my heart. After that, I started feeling better. I recently had my endoscopy done and asked Brother Prakash for a prayer request. With the prayers and blessings from God, my reports came normal. I want to thank the Almighty God for listening to my prayers and showering blessings abundantly on me and my family. God has always done so many miracles in my life. May God bless Brother Prakash and his team. Thank you for teaching us about the Word of God and help increase our faith in God. Thank you. आम्ही बारकुर्तावन मुझे आंटीक कोंकली वॉंक तकली दूख आनी गांठी दूख आनी पुरो आसले ते मस्त कश्ट येताले. तवळ आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. मागीर ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सद्दां केदाळा फ्री मेळटा तवळ पुरा रिपीट करते आयल्ली. तवळ म्हज्या आंटीची भलायकी आतां बरी आसा आनी आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक आनी सर्व याजकांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे पसवत मागता. म्हज्या आंटीक गूण केल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिता. थँक यू लॉर्ड. प्रेज यू लॉर्ड. हालेलुया. आमेन. एक घडी आमच्या मोगाचे न्हू आमचे दोळे तांपया. आज मागया. आज ह्या सकाळच्या वेळार आमचे सगळ्यो गरजो आमी जेजू मुखार उबारया. रिपीट करूया. सुम्या जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता. आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता. शुक्राच्या दिसा ह्या शुक्राच्या तुज्या दिसा पवित्र काळजाच्या कृपेन तुझ्या पवित्र काळजाच्या कृपेन तुझ्या पवित्र काळजा लागीं तुझ्या पवित्र काळजा लागीं काळजा ओढून घे जेजू. म्हजे काळजा ओढून घे जेजू. म्हजे काळीज ओढून घे जेजू. म्हजे काळीज ओढून घे जेजू. सुम्या जेजू सुम्या जेजू. तुझ्या काळजान पडले हर एक घाय आयच्या दिसा पेकय. म्हज्या काळजान पडले हर एक आयच्या दिसा पेकय. तुझ्या स्पिरितान म्हाका तूं भर. तुझ्या स्पिरितान आमचे कोणे माग म्हणला आमचे कोणे माग म्हणला सगळ्या भावनांक आशीर्वादांनी भर.
या सगळ्या भाऊ भयणांक आशीर्वादांनी आयसीयूत भर. असल्या, आयसीयूत असल्या, हॉस्पिटलांत असल्या, हॉस्पिटलांत कोणाचे असल्या, ऑपरेशन आसा, कोणाचे ऑपरेशन कोणाचे आसा, टेस्ट आसा, कोणाचे टेस्ट आसा, कोणी कामाच्या सोदनेर आसात, कोणी कामाच्या सोदनेर आसात, आज भुरग्यांची एग्जामी आसात. आज भुरग्यांची एग्जामी आसात. सगळ्या तुझ्या पवित्र आत्म्यान तांकां तूं भर. सुम्या तुझ्या पवित्र आत्म्यान तांकां तूं भर. सगळ्या वाईट तावन तांकां तूं निवार. सगळ्या वाईट तांकां तूं निवार. आम्हा सर्वांक राखून वर सांभाळून वर. आमकां सर्वांक आयच्या दिसा राखून वर सांभाळून वर. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 शबाकर मारी हालेलुया, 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 जय हालेलुया. शुक्र सुदी हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळं गुन्हा पडून हालेलुया, आपलं हालेलुया, सेट हालेलुया, केलं हालेलुया, हालेलुया. Just हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगजच्यान मार्चच्या 24, 25, 26 तारखेर आमची विनालय रेसिडेन्सींट करेज मॅच्युरिटीड आसा. सुकाय नाकात येया हांगा खाली रेटेड असोच नंबर हो हांगा दुसरी खंयची पॅटिशनां घालनाकात. आमच्या ती खाली करूंक जायना. त्या खातीर म्हज्या 9930934302 ह्या नंबराक तुमी रिटेडे खातीर कॉन्टॅक्ट करा. UKची रिटेड आसतली मार्चच्या 26 तावन एप्रिलाच्या 2 तारीख पर्यंत त्या सुद्दां हांगा पोस्टर आसा ते पळया आनी फॉलो करा आनी येया म्हज्या मगजच्यान आनी एकामेकाक सांगा. आज मार्चचे 17, 18, 19 आज शुक्रार शनिवार आयतार 3 दीस आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल थंय आसतली आमचे सांजेची रिटेड 7 तावन 9:30 वरां पर्यंत. म्हज्या मगजच्यान हे रिटेड आसतले फादर बेंजस थॉमस, हांव आनी फादर सेबेस्टिन. ते कोंकणी आसता इंग्लीश आसता कोंकणी. फाल्यां शनिवार फाल्यां विजिटेशन चर्च थंय फादर बेंजस थॉमस आनी फादर सेबेस्टिन आसतले. हांव होली क्रॉस चर्च बांदूर यूथ गॉस्पल बँड. आमी तुमकां एनोस केल्या प्रमाणे एक दीस कुमसार आसा, मीस आसा, आराधना आसा आनी विशेष अर्घ वखणी आनी सगळं तुमच्या घरचे खातीर हजारो लोक मागतलो. आमी त्यास ह्या दिसाक दुसरे आसतले त्यास आसतले म्हज्या मगजच्यान ICM कुंदापूर डिनरी, ICUM बैंदूर डिनरी, फादर अश्विन अरान्ना डायरेक्टर, फादर विन्सेंट, फादर आनंद बाबू त्यास आनी हांव त्यास आसतलो. त्या खातीर एकामेकाक सांगा. व्हडा संख्यान तरणाट्यान येया. शनिवार दीस जावन आसा जाल्यार देव तुमकां फावो करतलो. त्याच दीस सांजे नायट विजील आसतले सांजे 7 वरां तावन सकाळी 6 वरां सेंट जूड चर्च पक्षीकेरे. सुकाय नासतना येया. 20, 21, 22 तारखेर 3 दीस ओपन कन्वेन्शन सेंट सेबेस्टिन चर्च मठादाकेरी होन्नावरा स्टेला मेरीस ओपन ग्राउंड सकाळी 9 तावन सांजे 4:30 वरां पर्यंत. फादर नॉयल मस्करनस, हांव आनी म्हजी एंटायर टीम, फादर जोसेफ, फादर क्लिफर्ड फर्नांडीस त्या सुवात आसतले. दयाकान एकामेकाक सांगा. व्हडा संख्यान येया. पिडेस्तांक घरच्या मता खातीर विशेष मागणे. 23 मार्च एका दिसाचे रिट्रीट आसतले सॅक्रेड हार्ट चर्च मडांत्यार. हांव आनी फादर नॉयल त्या सुवातार आसतले सकाळी 9 वरां तावन सांजे 5 वरां पर्यंत. एकामेकाक सांगा आनी सगळ्या मांडावळा खातीर विशेष ते आमचे खातीर मागा. हर एक आराधनाक आमी तुमच्या खातीर मागतले. हांव परतच्या टेस्टमनी आयकूया. आयचो दीस जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पीत करता आसतना आज माग्या सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या चिन्नान, आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या बळान त्या सुमया स्वयंमूख करूंक जाय. Hello, my name is Nikita and I was struggling with school a lot. I had many hard courses and I had to pass everything to keep my job offer. My mother asked Brother Prakash on my behalf for the word of God. He provided me with Psalm 46 verse 1. I felt encouragement and peace when I said these words each morning before starting school. Even though I was feeling like I did poorly on my tests and exams, when I got my results, I was getting 90s to 100s on everything. God is good and helped me gain the knowledge to do well in all my courses. Not only did I pass my course, I did really well.
I kept my job offer, and with the grace of God, I'm doing well in my job as well. Praying that God will continue to bless me and guide me in the right direction so that I can take care of my parents. I would like to give another testimony on behalf of my father. In the month of April, my father had a mild heart attack. The doctor said he had to go for surgery because he had multiple arteries blocked. Me and my family members were repeating the word of God. I sent a prayer request to Brother Prakash. My father was admitted in the ICU, and before the surgery was done, the doctor said by miracle one of the right valve was open and the blood was flowing normal. The surgery had to be completed for only 2 valves, reducing the risk of the surgery. With the prayers from Brother Prakash team and the word of God, everything went successful in the surgery. My father is healthy and has recovered well. I want to thank the Almighty God for healing my father from this. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हजें नांव जॉनिता, हांव दुबायसान उलयतां. म्हाका 2 साक्षी दिवंक जाय. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या चेडवाची, ताचें नांव अलिशा. तेजे पोटान फायबर मेवलेले. ते बरे भाशेन तेजें ऑपरेशन जालें म्हणून हांव देवाक आर्गां दितां. आनी तशेंच म्हजें दुसरी साक्ष जावन आसा म्हजे वोनयेक कॅन्सर मेवलेलो. तेजे बी ते ऑपरेशन बरे भाशेन जालो बाय द वर्ड ऑफ गॉड. आनी आतां आयज तेजो पयलो किमो आहलो म्हणून देवाक आर्गां दिता हांव हे सगळे पासत. आनी देवान हे तेजे 2-3 किमो उरल्यात ते बरे भाशेन करतलो म्हणून म्हाका खात्री आहा, देवाचेर बाळगता. आनी थँक यू वेरी मच. गॉड ब्लेस यू ऑल. तुका आनी तुज्या टिमाक द वर्ड ऑफ गॉडाक लागून आमी आयज बायबल वाचूंक पावल्या आनी हे सगळें आमकां कळटा बाय द वर्ड ऑफ गॉड. थँक यू. Hi, I would like to give testimony for the numerous blessings that I have received. I'm calling from Dubai. Firstly, I'm sorry, Lord, for the delay in giving my testimony. The first testimony is regarding my husband's passport. It was getting delayed and it took almost 25 days. And he had to travel urgently to India. We were worried. We started praying and sent petition to Brother Prakash. And to our surprise, on the same day afternoon, we received a message and the next day the passport arrived. Thank you, Lord. Praise you, Lord. The second testimony is regarding my pet. She went missing all of a sudden. We searched the whole place but couldn't find. And we were so upset. We sent petition to Brother Prakash and started praying the whole night. Next day morning, surprisingly, my pet was back home, hale and healthy. The third testimony is regarding my husband. He had very bad cough. It went almost for a month. He started getting blood in the sputum. We were so worried. He took medicines but nothing was helping him out. We were praying, sent petition to Brother Prakash, and we received the word of God. Just within a day or 2, everything came back to normal and then he was fine. Thank you, Lord. Praise you, Lord. The last testimony is regarding myself. I experienced unusual back pain wherein I was unable to even bend or lift anything from the floor. I was worried and I started crying because I had not experienced this type of pain. I sent petition to Brother Prakash and by his and received word of God. And by the grace of God, on the same day evening, the pain disappeared. Thank you, Lord, for all the blessings and mercy what you have showered on us. Praise you, Lord Jesus Christ. Thank you, Brother Prakash and his team. God bless all. Thank you.